प्रेसिल्ला हांव बलकुंचेतावन आयिल्ल्या हांव धन्या देवाक अर्गां दितां थँक यू जिजस प्रेज यू जिजस हालेलुया जेजून म्हाका इतलीं वर्सां राखून व्हेल्ल्याक जल्मा कडेन जावन आज मुसेर ताणें म्हाका राखिल्ल्याक सांबाळल्याक हर एका वायटा विघ्नान निवारिल्ल्याक बरी भलायकी दिल्ल्याक दिसपसो ग्राय जोडूंक फाव केल्ल्याक हांव म्हज्या धन्या देवाक अर्गां दितां हांवें 2024 लास्ट मेयांत हांवें रिट्रीट केल्ली ताजी हांव 2-3 साक्ष्यो तुमकां मुखार दवरतां कितें म्हाका बरेंपण जाल्लें तें हांव तुमच्या मुखार हांव दवरूंक आशेतां रिट्रीटीन आयिल्ल्या उपरांत म्हाका देव कोण देवसार कोण पाद्रेपान देव मनशांच्या काळजांत वस्ती करता हें आमकां दाखोवन दिलां शिकोवन दाखोवन दिलां आमकां ताजे उपरांत आमकां कळ्ळां की देव खंय वस्ती करता ताजे उपरांत म्हाका देवसार कोण तेंय शिकोवनी मरिपात म्हाका कळ्ळें ताजे उपरांत हांव कोण नो दाय सेल्फ तें सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आमकां देव कोण देवसार कोण पाद्रेपा मरिपात भावां मुखार आमकां कळटा पूण हांव कोण हें आमकां पाद्राप दाखोवन दिना आमकां स्वताच कळिजे की हांव कोण म्हूण नो दाय सेल्फ तातूंत तें म्हाका कळीत केलें 4th प्लस म्हजें आनी देवाचें संबंद कशें आसिजे आनी पेल्यांचो संबंद कशें आसिजे तें म्हाका हांगा रितीरीत आयिल्ल्या उपरांत तें म्हाका कळोवन दिलें सडावत आमचो संबंद देवावर सगळीं मागतात देवाच्या संबंदा खातीर पूण पेल्यांचो संबंद आमचो सारको आसना मुखार आमी गोड उलयता बरीं उलयता पूण आमच्या मना भितर सुरी दवरता आमी तर म्हाका हांगा रितीरीन आयिल्ल्या उपरांत तें कळीत जालें आनी रितीरीत येवच्या पयलें हांव घरा मागोन आसतना म्हाका एक मागतना म्हाका एक दृश्य दिसतालें म्हळ्यार एक पोटली एक मोडेंत म्हूण येत अशें न्हीद आयिल्लें वायट कुडक्यांत आनी हात वयर करतना म्हाका केदाळय मागणें करतना तें दृश्य दिसता रितीरीक येवच्या पयल्या दिसता तर हांव मागता तरीकी दिसता इल्ले 4 दीस दिसना एकदम फोर्सफुली मागणें करतना ते 4 दीस दिसना मागीर परतून तशेंच दिसता हांव मागोंक सुरू केलें आनी हांव इल्लें भियेलीं कावजेलीं की सोम्या हें कितें म्हाका दिसता तशें तर मागीर म्हाका देवान दाखयलें की तुका रितीर करीची गरज आसा आनी तें कोण तें अंश जे म्हजीं पातकां काळीं पातकां तांबडी पातकां केल्लीं ती पोटली वायट कुडक्यान पोटली बांदून तें न्हीद आयिल्लें तें जावन आसा हांव तूं तें वॉश आवट जावची गरज आसा क्लीन जावची गरज आसा आनी तें तेल आयिल्ल्या उपरांत हांव हांगा येवन रितीर कर्ण तेल आयिल्ल्या उपरांत हांव घरा गेलीं मागीर ताज्या उपरांत म्हाका तें कांय अशें दिश्टी पडूं ना म्हळ्यार हाजे अर्थ हो की हांव हांगा रितीरीन येवन आमचे पातकांचे बॉक्सांनी कितें आसा तें मेळ्ळेंपण काण उडोवन पाद्रेपाच्या मरिपात म्हाका तेल आयिल्ल्या उपरांत तें सगळें क्लीन जावन गेलें हाजो अर्थ तो आनी सेकेंडली लास्ट वीक थर्सडेच्या दिसा हांव कामान जावन येताना दादर स्टेशनांत सडनली ट्रेन बंद मोटरमॅनाची स्ट्रायक तिशीन पळयलें एकदम रश हांव आतां कालें करचें तिशीन सगळीं बायलां दादले मनीस धांवतात तिशीन हांवें थंयच उबा रावन सगळें देवाचें उतर पटापट सांगोंक उसारूंक सुरू केलें अर्गां दिवंक सुरू केलें आनी ताज्या उपरांत एक ट्रेन आयिल्ली आनी तांतूय मस्तू रश आसलें पूण हांव थंय चडोवना मागीर तिशीन पळयतना फास्ट ट्रॅकार एक ट्रेन आशिल्ली तांतूय सगळीं धांवून वचून आसलीं पूण हांवें 10 मिनटां उपरांत डिसिशन कान गेलें ती ट्रेन धरची आमी गेलीं मागीर धांवून जेजू कडेन मागलें सोम्या म्हाका हांव थंय वेता मुसेर ती ट्रेन तशीच आसूं दी रिगल्या उपरांत चालू जावं दी आनी हांव धांवून गेलीं बऱ्यान गेलीं भितर गेलीं आनी ठाणे स्टेशनान
बऱ्यान देवली आनी 8 वरां भितर पावली आनी म्हज्या सांगाता जी आसली ती 10:30-11 वरां म्हणसर ती पावल्यांत. आनी एका वेळार म्हाका देव ताज्या उतरां मारिपाक ताकद दिता त्या सिच्युएशनाक फेस करूंक. ताज्या लागून हांव ज्ञा देवाक अर्गां दितां. तिसरी साक्ष म्हजी एक मावशी आशिल्ली, मावशी आसा, आमच्या घरांतच रावता. तिका फिट्स पयले आतां म्हजी मम्मी सरोन 4 वर्सां जालीं, पूण म्हजी मम्मीन तिका पळयतली. पूण ती ते टीव्हीन येतालें मागणें न्ही, तर जाल्यार तें बसोन बरेंकन आयकतालें. मम्मी घालताली तें आयकतालें. आनी मम्मी हांगा मागण्याक आयिल्लो उपरांत ताजें तिकें उणें जालां. ना तर पयल्यान म्हयन्याक 3 पुटी 4 पुटी तें परततालें आनी खाली म्हजी मम्मीन ताका हँडल करूंक शकतालें. अशें दामून धरून तें आगमेंत उडोवन तें तिकाच जातालें. मम्मी सरली, सगल्यांक खंत, हाका कोणें पळोवचें, हाका कोणें पळोवचें, म्हाका जायना, म्हाका जायना. आनी मम्मी मरतना सांगोनय मेल्या की ताका तिके पळया म्हूण, कित्याक तांकां तिका कळीत आशिल्लें ही कांय कोणी ध्यान दिवची ना ताजे वयर. देखून तिणें सांगिल्लें, म्हाकाय सांगिल्लें सांगता जाल्यार पळय गो ताका म्हूण. आनी मम्मी सरली, सरून 4 वर्सां जालीं, ताका एकच पुटी तें फीट आयलां, ताज्या उपरांत फीट येवना. ताज्या खातीर हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. थोड्या पुटी ब्रदर एंड्रू सांगता न्ही, तुमी हांगा बसोन गेल्यार, आयकोन उतर गेल्यार वेस्ट जावचें ना. आतां ना जाल्यार मुखारीं तुमच्या भुरग्यांक मुनी ताजें फळ मेळटालें. एक पुटी म्हाका 1-2 वर्सां जावन म्हाका ह्या रायट दोळ्यांत जावन हें मेळें अशें येता. तर हांव मागून आसा. हांवें डॉक्टरा कडेन 1-2 पुटी गेली. ताणें सांगलें वखद खावन गेलें, पूण चड हांव तातूंत फोकस करना, हांव मागून आसा. मागून आसतना एक पुटी ब्रदर एंड्रूचें उतरां आवयच्या आनी मागताना म्हाका न्ही म्हज्या कंप्युटरान म्हज्या सायडीन बसून काम करतात तांचे PC म्हाका दिसना. हांव कदालें म्हणटा मुझे तेरा PC में क्या हो रहा है ना, वो दिखाई नहीं दे रहा है, क्या हो रहा. तर तो हसता. अशेंच हांव म्हणटा कुछ दिखता नहीं है मेरे को, कुछ दिखता नहीं अशेंच म्हणटाली. आनी हांव न्ही कदालें एक दोळो बंद करचो, एक दोळो म्हणजे तपासणी करची, दिसता की ना. दिसता म्हाका क्लियरली, खाली धाकटी अक्षरां दिसना. एक दीस ब्रदर एंड्रूचें दोनपारांचें शिकोवन हाडली. हांव ऑफिसान बसून काम नासल्या टायमार आयकतना आवयचें दूद कोणी करूंक शकता गी म्हणून आतां सुमार 1 वर्स जालें तें शिकोवन आयकतना हांवें तशेंच त्या उतराक कशें घट धरतना एक सूत भशेन जालें म्हाका, सूत गेल्ल्या बरी. पळयतना अशें पळयलें ताज्या PCक पयलें. पळयतना मेरे को तेरा PC में तू क्या कर रहा है ना, सब दिखाई दे रहा है अशें म्हळें. आनी देख भगवान का वचन मैं सुन रही हूँ तो कितना पावरफुल है, देख तेरा मेरे को PC में सब दिखाई देते. ताज्या उपरांत म्हाका आतां कुशीन बशिल्ल्या कालें करता अशें पुरो दिसता. म्हळ्यार हांवें अशें टेस्ट करचें आसलें, म्हज्या दोळ्यांचे प्रॉब्लम आसले म्हणून ती. आनी 34 साक्ष म्हज्या ऑफिसांत एक चेडूं आसा, ताका एक दीस ताची सुटी काडली, दुसरे दीस आयिल्लें आनी बॉसा कडेन उलोवन कालें ताका पिडा म्हणून हें जालें. तर हांवें ताका विचारलें तुका कालें म्हणून. तर तें म्हणालें म्हाका कॅन्सर म्हणटना एकूच पुटी चेरान जावन उडी मारली आनी कालें म्हणलें. तर तें म्हणालें तें बरें रिलॅक्स आहा, कॅन्सर पेशंट. हांव उडी. तर कॅन्सर पेशंट ते रिलॅक्स आहा. मॅडम बसा काही नाही, बसा. काय नाही, एवढे मोठी आजार आहे आणि काय नाही. तर एकूच पुटी इतले दीस म्हाका तिकें हें करूंक बेन दिसलें. पळयतना त्या चेडवाक आतां कॅमो जाला, ताका हील जालें, जेजून ताका हील केलें. हांव ताच्या खातीर मागोवन हाडली. पूण म्हाका तें म्हजें कोणी न्ही, पूण म्हाका ताजें तें जावन एक शिकोवंक मेळ्ळें. कितें म्हळ्यार इतल्या पिडेंत कॅमो कान घेवन तें आज कॅमो आसल्यार फाल्यां येतालें कामाक, 2 दिसाची सुटी अशी काण, चड सुटी मेळूं ना ताका. पुरा कॅमो ताणें 2 दीस अशेंच सुटी काडून
पुरा ते रावताले विरार, थंय जावन विले पार्ले ते ट्रॅव्हलिंग करन ऑफिस अटेंड करताले आनी आतां ते एकदम बरें आसा. ताज्या खातीर हांव धन्यदेवाक अर्गां दितां. आनी हांव सदांच Psalm 51, Psalm 121, Psalm 91, Psalm 130 हे सदांच हांव देवजे कडेन मागून हांवें कामाक येचें. म्हज्या कामाक आनी हांव केबल कंपनींत हांवें काम करचें, वायर्स एंड केबल्स मॅन्युफॅक्चरींग कंपनींत. हांव सिनियर सेल्स एक्झिक्युटीव सेल्स एंड मार्केटींग डिपार्टमेंटांत हांव काम करतां. आनी म्हज्या कामांत कांय म्हाका गोत्तू ना की आज मुसेर कांय प्रॉब्लम आसा. म्हाका केदाले बॉसान केदाले जोरान अशें बो मारिल्लें ना तुजें काम अशें म्हजें एग्जाम्पल दिवन दुसऱ्यांक तो सांगता केदाले आले मॅडम पळय अशें म्हूण. ताज्या खातीर हांव धन्यदेवाक अर्गां दितां की म्हाका अशें ऑफिसांत बॉसान केदाले बो मारिल्लें ना या दुसऱ्यांक केदाले बो मारनासता, पूण ताज्या खातीर हांव धन्यदेवाक अर्गां दितां. सगळ्या बऱ्यापणा खातीर हांव म्हज्या धन्यदेवाक अर्गां दितां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस.